आणि दोघ जण चले आहा असे म्हणले जातं, जाल्यार ट्रिब्युनल त्या बाकीच्या चल्यांचे ते बंधन घालता आनी ते वांटून घालता, तुवें इतले दिवचे, तुवें इतले दिवचे, तुवें इतले दिवचे, आनी त्या म्हयन्या ताका दिवचे आनी ताका आदार दिवचे अशें ऑर्डर करता. आतां प्रस्न असो येता की ही ऑर्डर जाता आसतना जातकच समज त्या मनशांनी ताका आदार दिलोच ना, ऑर्डरी प्रमाणे ते वागले ना, जाल्यार ताणें कितें करपाचें? जाल्यार ताज्याने रोकडोच तुगेलो ट्रिब्युनलाक दुसरो अर्ज करपा जाता की ऑर्डर अमके तारखेक पास जाल्ली, तातूंत तुजे 3 म्हयने टायम दिल्लो आहा, ऑर्डर जातकच 3 म्हयने पसून ताणें रावपाक जाय, त्या काय दिना तें पळोवपाक. 3 म्हयने जाता ताज्यान परतो अर्ज करपा जाता की आपल्या पयशे दिल ना, आनी जर तर ते पयशे दिले ना जाल्यार ट्रिब्युनल ताका नोटीस काडटा, आनी नोटीस काडून जर तो आयलो ना आनी ताणें पयशे दिले ना जाल्यार ताजेर वॉरंट, लेवी वॉरंट इश्यू करता. लेवी वॉरंट म्हणजे कितें? तागे कितें प्रॉपर्टी अथवा पगार कितें तातूंत एटॅच करून जप्त करून ताका इतले पयशे ताका हाडून ते दिवपाचे अशी ऑर्डर पास करता. आनी जर तर ती ऑर्डर पास करून ताजे कडेन पयशे कांय मेळना जाल्यार ताका धरून फास्ट प्रेझावा भितर दवरता. तुमी सांगले अशा मनशाच्यान ट्रायब्युनल कडेन अर्ज करूं येता, पूण सारको जाणटो आहा आनी ताच्यान ट्रायब्युनल कडेन अर्ज करूंक वचूंक जायना, तर ताचे तर्फे दुसऱ्याच्या संस्थेच्यान करूं येता, ताणें दुसऱ्याक अधिकार दिवन करूं येता, वो ट्रायब्युनलाच्यान सो मोठो आपणी जाऊन पासून नोटीस काढून करूं येता, अशें हातून प्रोविजन आसा जे तो अर्ज ताणेंच करूंक जाय अशें ना, ताणेंच करूंक जाय अशें ना, अशी प्रोविजन आहा. आनी तश्यो ज्यो संस्था ज्यो आसात रजिस्टर्ड मात्र जायत्यो संस्था म्हणजे सोसायटी रजिस्ट्रेशन आहे किंवा दुसऱ्या कायद्या सगळे तांणी पासून त्याची बाजू घेऊन अर्ज करूं येता, पण तांतून ॲडवोकेट वगैरे हो येवपाचो प्रश्न ना. हातूंत भितर तुगेले सरकारान अशें थारायलां की जो मनीस जाणटेल्यांची देखभाळ करना अथवा ऑर्डर काडटकच बसून तो तुगेले देखभाळ करना जाल्यार तें एक ऑफेन्स कॉग्नायजेबल अशें धरला, कॉग्नायजेबल ऑफेन्स म्हणला, आनी ताजी दखल ट्रिब्युनलाच्यान स्वता घेवपाक जाता, दिला काय ना तें पळोवपाक जाता, अथवा खंयच्या संस्थेन ऑर्गनायजेशन तुमी सांगले तशें रजिस्टर आशिल्ली अथवा खंयचो एक मनीस तागे बरो मागतो आसा ताज्यान मुखार सरून ताजे नांवान तो अर्ज करपाक जाता, आनी ताणें तें कोर्टा वचूंक जाय अशें म्हणना, ते मनशान रिप्रेजेंटेटिवाच्यान वचपाक जाता. आनीक जी ऑर्डर ताणें पास केल्या ती कॉम्प्लाय केली ना म्हूण कंप्लेनूय बी ते थ्रू रिप्रेजेंटेटीव करपाक जाता. ह्या कायद्यानुसार ताणें एक तरतूद अशी केल्या की असलो निवाडो कोर्ट ट्रिब्युनलाचेर चलता आसतना वकील म्हूण तो अलावड ना. आनीक जर बसून तुगेलो मनशाक जर रिप्रेजेंटेटीव दिलो ते रिप्रेजेंटेटिवाच्यान तागे केस मांडपाक जाता आनीक ताजे वयल्यान तुगेलो निवाडो तो ट्रिब्युनल दिता. आतां प्रस्न असो येता की हो खंयच्या ट्रिब्युनलाक करपाचो? आतां गव्हर्मेंटान ट्रिब्युनल नॉमिनेट करपाक जाय साउथ गोवा वेगळें नॉर्थ गोवा वेगळें, पूण तें नोटिफिकेशन करतकच त्या ट्रिब्युनला भितर तें करपाचें आनी ताजेर वयर एपील प्रोवायड केला. समज तुगेलो ट्रिब्युनलान निवाडो दिलो तो मान्य ना, एक आवय बापायक मान्य ना अथवा तो कोण नातेवाईक अथवा भुरगो कोण आसा ताका मान्य ना आनी ताका दिसता की ट्रिब्युनलान ऑर्डर दिली ती चड पयशे दिल्यात अथवा इतले पयशे दिवपाक फावना जाल्यार ताजेर एपिलेट ट्रिब्युनल म्हूण केला. आतां एपिलेट ट्रिब्युनला भितर एपील जर पसून जर ताणें केलें जर जाय जाल्यार तातूंत अशी तरतूद केल्या की ते एपील केलें म्हूण तुज्यान हें बंद करपाक जायना, पयशे फारीक करीत रावपाक जाय आनी मागीर एपिलेट ट्रिब्युनलान जर सांगलें की इतले पयशे ताका दिवपा आनी ते मान ते मॉडिफाय ऑर्डर करून ती ऑर्डर फॉलो करता अशी तातूंत भितर तरतूद केल्या. आतां हो पळय ऑर्डरी पळय जे एपिलेट ट्रिब्युनलाची आसा ती ट्रिब्युनलाची ऑर्डर ही सकयली कोर्टाची ऑर्डरी भितर मरता. समज ह्या ट्रिब्युनलान 10,000 म्हण दिल्ले, एपिलेट ट्रिब्युनलान समज तुगे 7,000 दिवपा म्हण थारायले जाल्यार हे 10,000 पळय जे आशिल्ले तें फिगर तुगेले 7,000 जाले आनी त्या प्रमाणे ती ऑर्डर लागू जातली. तुमी सांगतना अर्ज करचो ट्रायब्युनलात आनी भुरग्यांनी तांकां मेंटेनन्स दिवंक लावचें म्हणटा, पूण तातूंत ती भुरगीं मेजर 18 वर्सांच्या परस अधीक आहात, मायनर नात अशें प्रिझम्पशन येता त्या ना. पूण एक एक पावटी अशें आसता की 3-4 भुरग्यांतलो एखादो भुरगो वादी जाला सारको की आमच्या हांकां गोंयांत प्रोविजन आहा की डिस्ट्रीक्ट कोर्टाक अर्ज करतलो आनी ताका डिसइनहेरीट करतले, तो आपलो भुरगो न्हय अशें डिक्लरेशन घेतले आनी ते सगळे आयकून जाल्या उपरांत जजे तसो हुकूम करता, पण त्या भुरग्याचेर हो कितें असो बंधन येऊ शकता कित्याक ताणें ताका डिसइनहेरीट केला, तो भुरगो कायद्यान न्हय असं जाला म्हणजे ह्या कायद्या सकयल ताणें आपणाक पळोवचे असे अर्ज ट्रायब्युनल करूंक येता. आतां पुर्तुगेज कायद्या भितर तशी तरतूद आशिल्ली की जो भुरगो डिसइनहेरीट करपाक, आतां डिसइनहेरीट करपाक जी पळय पावर ही आशिल्ली हातूंत भितर पावर दिली ती कितें? जर तर तुगेले तांकां प्रॉपर्टी येणी आसा ती ताका दिनासतना रावपाची ताका एक पावर आमी दिल्या, ताका आपूण दिना कित्याक तो आपली देखभाल करना म्हणून. आतां तुमी प्रस्न घालो असो की डिसइनहेरीट केल्लो मनीस आतां ताका हें बंधन घालपाक शकता म्हणून. आतां हातूंत भितर दोन आसा, एक म्हणजे हो प्रोविजन कायदो जो केला
तो फक्त तुज्या प्रॉपर्टी मेळटलोच असो म्हण न्ही. प्रॉपर्टी मेळटा जाल्यार तुजेर बंधन आसाच. प्रॉपर्टी समज ना, आवय बापाय कडेन कांय प्रॉपर्टी ना, तरी आसतना तांकां तुमी सांबाळ करपाक जाय काय ना, तर हो कायदो म्हणटा तुमी सांबाळ करपाक जाय. जर तर तांकां जोड ना खंयच्यान, आनी हो भुरगो वादी असो कोणीय आसूं ताका जर जोड आसूं जायत जाल्यार ह्या कायद्यानुसार त्या भुरग्याचेर बंधन घालून तांकां पोसपाक जाय अशी ऑर्डर काडपाक जाता. म्हणजे डिसइनहेरिटन्स केलें पुर्तुगेज कायद्या प्रमाणे जाल्यार पसून तें बंधन ताचेर येता. तें डिसइनहेरिटन्स म्हणजे हेरिटन्स काय येवचें न्ही, ताका आपले वचचें न्ही म्हणून तें हातूंत भितर पसून आसा. पूण आवय बापायक पळयतले, ताका दितले, ती जबाबदारी तेची आसा. आसा चलो येना त्या. आतां ही पळय जी ऑर्डर पळय जी आसा ती चलो चली अथवा दुसरी चल्या कोणाचे नांव कोणाचे पसून करता पळय, सगळ्या लोकांचेर हें बंधन घाल्लें आसा. आनी जर तर हें बंधन तें फॉलो करनात जाल्यार तांकां खास्त भोगपाचें तें प्रोविजन केल्लें आसा तातूंत भितर. जें प्रोविजन 125 भितर नाशिल्लें CRPC 125 CRPC तें तुगेलें एनफोर्स करताले की तूं दिना पयशे जाल्यार इतले पयशे ताका फारीक करपाक लायताले, ताका प्रेजांव घालताले. हांगा तुकी ही स्टेटूय दिना. आय सर, सिनियर सिटिजनांनी थोड्योश्यो सवलती सरकारान दिल्यात. रेल्वेन ट्रॅव्हल करूंक, बस ट्रॅव्हल करूंक, वो तिकेट विकत घेवन थंय सेपरेट लायनींग लायनीन तांकां रावतली गरज ना. तांच्यान सेपरेट अशी खुशी जावन वचून ती तिकेट घेवंक जाता, लायनीन वचोंक जाता. तशें सिनियर सिटिजनांक ह्या कायद्याचें स्वरूप, ह्या कायद्यानुसार कितें कितें सवलती दिल्यात हें मातशें तुमी दोन उतरांनी सांगल्यार बरें. आतां आमी सांगलें की सिनियर सिटिजन म्हणटा तो 60 वर्सां जशी इदाद जाली ताजे नंतर हो सिनियर सिटिजन जाता. आतां अशें सिनियर सिटिजन आसता तांकां चड गरज आसता म्हणजे तांकां आधार जाय पडटा जाणटेपणांत. थोड्यांक तरेतरेचे तुगेले दुयेंसां तयार जातात, वखदां जे जाग वखदां जाय पडटात, तांकां रावपाक जागो जाय पडटा, तांची कॅर घेवपाक मनीस जाय पडटात. म्हणटा सरकारान हॉस्पिटलां ज्या जाग्यार आसा प्रत्येक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलां भितर सेपरेट बॅडी सिनियर सिटिजन म्हूण तो आयलो जाल्यार ताका न्हिदपाक बॅड दिवचो म्हण आसा, ताका सगळी फॅसिलिटी मॅडिकल कॅर दिवची म्हण आसा. त्या भायर तागे क्रॉनीक डिसीज पळय ज्यो आसा ताजी रिसर्च केल्ली कोण डॉक्टर एक्सपिरियन्स आसा ते डॉक्टर तांकां प्रोवायड करचें म्हण आसा. सिनियर सिटिजन ज्या जाग्यार तुगेलो खंय वता बँकेंत वता ताका सेपरेट क्यू एनावंस करचो म्हण आसा, सेपरेट क्यू करपाची नोटीस घालची म्हण आसा. आमकां दिसून येता की खंयच्या बँकेन तूं गेलो जाल्यार सिनियर सिटिजनां म्हणटो क्यू ना, ताका वरांची वरां लायनी रावचो पडटा. आज प्रत्येक बँके वता थंय अथवा खंय गव्हर्मेंट ऑफिसां वता थंय इतली गर्दी आसता की तो सिनियर सिटिजन तो इतले वेळ उबो रावपाकूय शकना. म्हणून त्या खातीर कायद्या भितर सरकाराक हें दिल्लें आसा, राज्य सरकाराक अथवा प्रत्येक डिपार्टमेंटाक की तांणी स्पेशल अरेंजमेंट करचो ह्या सिनियर सिटिजनां लायनी उबो रावपाचो आनीक बोर्ड घालचो थंय. आतां हें तुगेलें सगळे कडेन केलें ना, ताणें सरकारान ह्या कायद्यानुसार करपाक जाय. आनी ज्यो संस्था सिनियर सिटिजनाच्यो आसा ताणें हें गव्हर्मेंटा कडच्यान डिमांड करून घेवपाक जाय, हें करून घेवपाक जाय. आतां हे हॉस्पिटलांत गेले जाल्यार तांकां बॅड दिली म्हण जालें ना, तांकां दोतोर अटेंडन्स जाय. प्रत्येक ज्या जाग्याचेर तो एडमीट जाता थंय ताका दोतोर जाय, ताका सगळी ट्रिटमेंटाची वेवस्था दिवपाक जाय. ट्रिटमेंट कितें लागता तो सगळो उपलब्ध करून दिवपाक जाय अशी ह्या कायद्या भितर तुगेली सिनियर सिटिजना खातीर फॅसिलिटी दिवपाची थारायिल्ली आहा. आतां थोडे वेळ आसा ता की हे सिनियर सिटिजनाक समज तुगेली हॉस्पिटलांत कॅर घेवपाक सांगल्या आनी त्या हॉस्पिटलांत ताजी कोण कॅर घेना, अथवा जो मनीस ज्याच्या कॅरा अंडर ताका दवरला तो मनीसही ताजी वासपूस करना अथवा ताजो देखभाल सारको करना जाल्यार कायद्या भितर त्या मनशाक पनिशमेंटूय बी खास्त भोगोवपाची ट्रिब्युनला पावर दिल्या. कोणें जर कंप्लेन केली जाय आनी कॉग्नायजेबल ऑफ पुलिसेन कोणाक कॉग्नायजन्स घेवपाक जाता ताचें आनी त्या मनशाचेर केस घालपाक जाता की हो सिनियर सिटिजनां तुगेलो बाबा देखभाल करना अथवा ताका पळयना जाल्यार ताजेर खास्त घालून ताका 3 महिने पसून प्रेजांव घालपाक जाता. 5,000 रुपया प्रेज 5,000 रुपया फायन घालपाक जाता अशी तर तुजे कायद्या भितर केल्ले आसा. आतां तुमी सांगले की हॉस्पिटलांत सिनियर सिटिजना खातीर निराळी कॉट अशी दवरची पडटा आनी जाणें पळोवंक जाय, ताणें पळयलें ना, दुर्लक्ष केलें ना, तो कॉग्निझन्स घेवन पुलिसांनी केस करून वता, कोणाचे घालून ताका प्रिझर्व जाता. पूण अशें एक एक फावटी जाता की ज्या भुरग्याक आपलो माम जावं, तीव जावं, पांय जावं, तुवें वरो सांगलें न्ही की आपलो पांय म्हणपाक पासून शिकिल्ल्या लोकांनी लज दिसता, तर ते अशा ठिकाणार ताका व्हरून सोडूं शकतात. अबँडन म्हणटा आमी ताका, म्हणजे वाऱ्यार सोडलें सोडूं शकतात की थंयच्यान तो बेपत्ता जावचो ना पत्ता जावचो आनी ते उघडकीक जर आयले तर त्या बाबतीन पासून अशा भुरग्यांक पनिशमेंट आसा आनी दंडी आसा. दंड आसा पूण अशे घटना घडूंक शकतात आनी चड करून घडटात घडटात. त्या जिल्ह्यांत NGO म्हणजे नॉन गव्हर्मेंट संस्था जर चलयतात, आमच्या गोंयांत ते जायते सुवातेर आसा अल्बेर्गी म्हणून चलतात, कांय उत्पन्ना तांकांय आनी जे जांचे भुरगे भायर परदेशांत
ते महिन्यात अलाउन्स देतात आणि ते अलाउन्स नंतर त्याच्या आई बापाक त्या भाषेन व्यवस्था करतात. अशी घरां असतात थोडी, ताका मेंटेनन्स ओल्ड एज होम्स असे असतात. आणि अशी ओल्ड एज होम्स जर असली तर तांका पासून सरकारच्यान ग्रांट देऊक जाता, बेश्टी ती रजिस्टर्ड तितली जाय, सोसायटी जाऊन दी, ट्रस्ट जाऊन दी, रजिस्टर्ड जाय, त्यांची देऊक जाता. ह्या बाबतीत समजा अशी संस्थाही ना आणि सरकारने स्थापन करू ना, तर सामाजिक संस्थांनी पुढाकार घेऊन सरकार ती स्थापन करून लावून जाय. ओ चार चौघांनी एकट्या हाडून संस्था स्थापन करून अशी करून जाय. म्हणजे आणि ह्या कायद्या सगळे सरकारकडे त्या भाषेन ग्रांट एड मागवून जाता, हेल्प मागवून जाता, अशी स्थापन करून जाय. त्यांना ह्या बाबतीत तुमचे विचार कसे किती गोयचे परिस्थितीच्या संबंधात? खरें म्हणल्यार हो कायदो पळय जो केला तातूंत भितर आवय बापायक मेंटेन करपाचो, सिनियर सिटिजनां मेंटेन करपाचें बंधन तांचे नातेवाईकाचे घाल तें घालांच. पूण ह्या कायद्या भितर राज्य सरकाराचेरूय बी कितलीशीं बंधन घाल्लीं आसात की राज्य सरकारान हाजे विशीं स्टेप्स घेवच्यो, तांणी कितें जाल्यार एक्शन घेवचें आनी हे लोकांक खूश दवरपाक, देखभाल करपाक, जांचे कडेन जें जें कितें जाय तें उपलब्ध करून दिवचें. अशे वेळाचेर म्हजी लोकांक कळकळीचें आमंत्रण म्हणजे अशें की तांणी मुखार सरचें, जाण्टेल मनशां कडच्यान कोणी जाल्यार मुखार सरचें, संस्था रजिस्टर करच्यो आनी गव्हर्मेंटा कडेन डिमांड करचे की बाबा ही ओल्ड एज हेम पळय होम्स पळय जी आसात ती प्रत्येक जिल्ल्यां भितर उक्ती करची आनी तातूंत भितर ज्यो सगळ्यो फॅसिलिटी जे जाणटी मनशां जाय त्यो उपलब्ध करून दिवच्यो. आतां थोडे स्वस्थ पसून ज्यो आसात त्या जाग्याचेर तांकां भरपूर पयशे फारीक करचे पडटात. थोडे मनशां कडेन तांक हे पयशे करपाचे फारीक करपाची ना, त्या मनशांक कितें परिस्थिती आसपाची. आतां तुमी म्हणलें कितें आल्बेर्ग म्हण तें पळय आसा, त्या आल्बेर्गे भितर तुगेलो तांकां सगळ्यो फॅसिलिटी मेळना. त्या आल्बेर्गे भितर फक्त ते जिते उरपाची इतलें तांची परिस्थिती ती आसता, बाकी सगळ्यो ज्यो फॅसिलिटी जाय त्यो तांकां मेळना. रिस्पेक्टेबली रावपाक मेळपाक जाय ती फॅसिलिटी दिवना, तें दिवपाक जाय. ताका गव्हर्मेंटान तुगेले उपलब्ध, गव्हर्मेंटाक इतली पसून पावर आसा हे पावर कायद्यानुसार, ताणें तुगेली एक अलावन्स तांकां फिक्स करपाक जाता ह्या जाणट्या मनशांक, सिनियर सिटिजनांक अमकेच पयशे तांकां दिवचे आनी ते पयशे मागीर तुगे संस्थेन यूज करून तांकां तें सगळें देखभाल करपाक यूज करपाक जातात. अशी संस्था सरकारान एनकरेज करपाक जाय आनीक जात तितली हे सिनियर सिटिजन आनी जे पळय तुगेले जाणटे मनीस आहात तांकां खूश दवरचे निमाणे दिसां तांच्या, अशी गव्हर्मेंटाची योजना आसपाक जाय. द मेंटेनन्स अँड वेलफेअर ऑफ पेरंट्स अँड सिनियर सिटिजन्स ॲक्ट 2007 ह्या कायद्या संबंधानही थोडी भासाभास केली आणि गरजेचे तुमकां सांगला. हाचे वयर आणि केन्ना गरजेचे असल्यास ते तुमकां मिळू शकता. पण आयच्या ह्या कार्यावळीत आमचे बाब करमली हांगासर आयले आणि त्यांनी ह्या भासाभाशेन वाट घेतलं आणि आतांनी वांटो घेता असताना आपल्या पर्यंत त्यांनी बऱ्याचशो वस्तू मग गजाली सांगल्यो. त्याबद्दल हा प्रुडंट मीडिया वतीन आणि तुमच्या सगळ्यांच्या तर्फे हा त्यांचे आभार. कायद्याविषयी चड माहिती वा सल्लो जाय असल्यास तुम्ही ॲडवोकेट बेनाथ डिसोजा हांच्या लागी संपर्क साधचो. त्यांचा फोन नंबर आणि ईमेल आयडी असा कायदो गाडव काय आम्ही गोरवा. या कार्यावळीबद्दल तुम्ही आमच्या ऑफिसाच्या नाम्यार तुमच्या सुचवण्यो कळू येतात.